म्हज्या मोगाच्या ओमजोर फिरगजगारांनो आनी भुरग्यांनो, बरो दीस तुमकां हांव मागतां. हें वर्स आमकां भुरग्यां खातीर समर्पिलां आसता. ह्या एप्रील म्हयन्यांत आमी थोडीं कार्यक्रमां भुरग्यां खातीर मांडून हाडटा. पयल्या सुवातेर एप्रिलाच्या 12 तारखेर म्हणजे आयतारा फाल्यां आमच्या भुरग्यां खातीर ह्या याजाक जातल्यां खातीर मंगळुदेशीच्या देवापोण्या केंद्रान जेप्पू सेमिनरींत पयलीं मेळटा फर्स्ट स्टेप्स म्हणलें हे कार्यक्रम मांडून हाडला. ह्या कार्यक्रमांत आमच्या देश विशयांत, देशाच्या याजका विशयांत, थंयसर वावुरतल्या सर्वां विशयांत आनी मुख्य जावन संस्था विशयांत थंयसर भुरग्यांक समजणी दितले. तांकां थंयसर थोडे खेळ, थोडी जाणवाय आनी सांगात मिसाचें बलिदान आसतलें. देखून आमच्या भुरग्यांक थंयसर तुमी धाडा. थंय धाडिल्ले कुडले तांणी पाद्र्याक जायचें म्हणना, तांणी पळोवन येवयेत. देखून थोड्यांक उर्बा आसा थंय तुमी धाडचें. दुसऱ्यान परवां शुक्रारा ह्या म्हयन्याच्या एप्रिलाच्या 17 तारखेर मोडांकाप इगर्जेंत आमच्या इगर्जे हॉलांत आमच्या आल्तार भुरग्यां खातीर एक आमी सेमिनार शिबीर मांडून हाडलां. आमच्या वार्डाचे सक्कळ भुरगे थंयसर शिबिरांत वांटेले जाता. सुमार 300-350 भुरगे सांगाता मेळटात. तांकां जायत्यो संगते विशयांत जाणवाय समजणी आसा आनी सांगाताच तांकां थंयसर जेवणाची आनी इतर मांडावळ आमी करता. हे आमच्या पिरग जिल्लेकार आमी तांकां ही सगळी मांडावळ आमी करता. हाचें मुखेलपण हांवूच काण घेता. देखून तुमच्या भुरग्यांक, आल्ता भुरग्यांक थंयसर तुमी धाडूंक विनंती. हांगासर आमच्या ओमजोर पिरगज येता, त्या भुरग्यांक आपोवन व्हरता आनी पाटी हाडची विलावरी आमी करता. तिसऱ्यान ह्या म्हयन्याच्या 27 आनी 28 तारखेर एप्रिलाच्या 27-28 तारखेर आमच्या पिरगजेंत्या 5वी क्लासींत सक्कळ वयल्या भुरग्यांक आमी एक कॅम्प दवरलां, शिबीर. ह्या समर कॅम्प म्हणटा आमी, रजे शिबीर. ह्या भुरग्यांक तुमी धाडा. जेप्पू सेमिनरीचे ब्रदर हांगासर येवन ह्या भुरग्यांक थोडी समजणी, थोडी जाणवाय, थोडे खेळ आनी इतर थोडे चटवटीके ते करतले. हांगासर सगळी जेवणाची आनी इतर मांडावळ आमी करता. ह्या भुरग्यांक तुमी धाडा. ह्या मुखार तांचे भुरग्यांक इल्लेशें उलोवंक, इल्लेशें समजणी जोडूंक, एकामेकाची वळख करूंक हें सगळें तांकां साथ जातलें. आनी चवथ्यान ह्या दिसांनी भुरग्यांक रजा आसा. आमकां मस्त भुरगीं शेजारा आसात. देखून भुरग्यांक तुमी मिसाक धाडा. सकाळीं हर एका दिसा आयतारा सोडून हर एका दिसा 6-10 मिनटांनी खाकुलचो तेर्स आसा, आराधन आसा, 6:30 मीस आसा. ह्या सक्कळ भुरग्यांक तुमी धाडल्या वेळार भुरगीं बेवन जातात आनी भुरगीं मागता आसतना तांच्या मागण्याक देव कान दिता आनी कुटुंबाचें बेसांव घालता. सदां मिसा आयिल्ल्या भुरग्यांक मे म्हयन्याच्या 30 आनी 1 तारखेर, मे 31 आयतारा आमी भुरग्यांक इनामां दिवन तांकां आमी मान करतले, गौरव दितले. देखून हो मान तुमच्या भुरग्यांक मेळचें आनी देखून भुरग्यांक तुमी सुखान आसतना धाडा. वडिलांनी मोन केल्यार कितेंय करूंक साध्य आसा. तुमच्या भुरग्यां खातीर आमी वावुरता. देखून तुमचो फाटिंबो आमकां जाय, तुमचो आदार आमकां जाय. देखून मोतीन दवरचें आनी हप्त्या मदें मिसाक तुमच्या भुरग्यां सांगता तुमी येया. त्या मुखांतर देवाक आमी लागीं सरया, देवाचो मोग आमी भोगया आनी देवाचे आशिर्वाद भोगया. देव तुमकां हर एकल्याक राखोवन दी. पास्का बेस्ताचे शुभाशय परत हांव पठयतां. देव बरें.